संपलेल्या जोकी मान्युएल मिनेझस हाच्या आत्म्यांक मीस पेटयता हिलरी आनी ताची फामील. संपलेल्या इनासियो मान्युएल रॉड्रिगेज आनी मारिया पास्क्वेला रॉड्रिगेज हांच्या आत्म्यांक मीस पेटयता तांची फामील. आयज आमी म्हयन्याचो उगडास करता क्रिस्तालिना फेर्नांदेश. देवान तांकां तिका सासणाचें सूख आनी शांती दी म्हूण ह्या मिसान आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भयणी भावांनो, ह्या सातोडो आमी साद्या काळाचो सातोडो म्हूण सुरू करता. आनी ह्या साद्या काळांत आमी 8वो आयतार, वर्साचो 8वो आयतार म्हूण सुरू करता. आमची वाचपां जातली पयल्या वर्साची म्हणजे ए वर्साची. आनी आमचे पयले वाचप जातले सिराकाच्या पुस्तकांतले. आनी शुभ वर्तमान आमी सुरू करतल्या बाग्योन मार्कूचो शुभ वर्तमान 10व्या आवेसवरांतल्यान. जरी तर तुमी पवित्र पुस्तक वाचतात आनी मिसाची वाचपां घेतात, ह्यो वस्तू मनान धरून करचेच्यो. हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचें दूख धरून देवा कडेन आनी एकामेका कडेन बोगसणेन मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो तुजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावय. सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थना. देवा आमच्या बाबा, आमचो संवसार तुजे मांडावली प्रमाणे चलो. तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सुबेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं हो संतोश भोगूंक आमकां निर्मी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. सुमूड सांबाळटा तो मनीस जायते योद करता. आज्ञा पाळटा तो मनीस शांतीची योद पेटयता. उपकार आठयता तो बऱ्या कुटाची भेटवणी करता आनी भीक दिता तो वाकाडणेचो योद समर्पिता. खोट्यापणाक धांवन तूं पयस सरशी जाल्यार सरेस्पोर तुका मानवतलो. अप्रमीटपण सोदशी जाल्यार फारीकपण तूं दितलो. रित्या हातांनी सरेस्परा मुखार येवं नाका, कारण ह्यो सगळ्यो वस्तू सुमर्ती प्रमाणे तुवें करूंक जाय.
प्रमाणीक मनशाची भेटोवणी वेदी मागता आनी तिचो परमोळ भोव व्हडट्या देवाशी चोडत वेता. सुगुणी मनशाचो योद देवाक मानवता आनी ताचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपण सरस्पराची वाकाणणी कर. तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक निमटेपण करिनाका. हांसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर आनी खुशालकायेन तुजो धावो वांटो दी. भोव व्हडट्या देवाक तुका दिलां तशें तुजे कुवेती प्रमाणे उदारपणान तूंय दी. कित्याक सरेस्पोर बऱ्या मापान फारीक करता आनी 7 पावटी उदीक तो तुका दितलो. देवाचें उतर. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोरवण आमी दाखयतल्या. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोरवण आमी दाखयतल्या. योन करून म्हजो करार मानून घेतिली. म्हजे परजेक म्हजे मुखार जोमून हाडात. देव आपणाकूच नीत करूंक वेता देखून मोलोप ताचें नितीपण परबड करता. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोरवण आमी दाखयतल्या. आयक म्हजे परशे सांगता तें आयक. इस्रायला तुजे विरुद्ध रुजवाट दिता. हांव देव वय तुजो देव. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे ओम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोरवण आमी दाखयतल्या. 3 वासनेचो योद देवाक भेटय. भोव व्हडट्या देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ. मागीर म्हाका आकांतांच्या दिसा उलो मार आनी हांव तुका निवाद करूं. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोरवण आमी दाखयतल्या. उद्गार. सरेस्पराक जय जय. बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दुनियाक हांव तुका दिन वाचता. कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें तांकां उक्ते केले. सरेस्पराक जय. सरेस्पोर तुमचे सगळ्यांक सूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पेद्रून तोंड घालून अशें जेजूक म्हटलें. पळय, आमी सगळे साणून तुजे फाटल्यान आयल्या. जेजून जबाब दिलो. हांव तुमकां खरेंच सांगता, कोणूय वशेप आसत आनी शुभ वर्तमानाक आसत, घरदार, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वा शेतां भाटां साणीच जाल्यार आतांच ह्या काळांत तुमाळ्या बरोबर तो घरादारां, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां आनी शेतां भाटां एकाक 100 घेतलो आनी येता त्या काळान सासणाचें जिवीत सोदतलो. पयलीं आसात तीं सबार जाणां निमाणीं जातलीं आनी निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाल भयणी भावांनो, जेन्ना फ्रांसीस सावियर पॅरिसांत शिकतालो, एका दिसा ताची मुलाकात लॉयलाच्या इग्नासाक कडेन घडटा. आनी लॉयलाचो इग्नास फ्रांसिसाक म्हणटा, फ्रांसीस, कितें फायदो जरी तर तूं आख्खो संवसार जोडीत जाल्यार आनी तुजो आत्मो तूं इबाडीत जाल्यार.
कसलो फायदो? ही उतरां फ्रांसीस सावेराच्या मनान रिगतात. तांचेर तो जायतो नियाळ करता आनी एका दिसा सगळी संवसाराची ग्रेसकाय उडवीक सोडून तो इग्नासाचो सांगाती जाता. मोगाल इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां पेद्रू जेजू विचारता. तो म्हणटा, पळय म्हणटा, आमी सगळें सोडून तुजे फाटल्यान आयल्या. आमकां कितें मेळटलें? असलीं चिंतनां कांय फावटी आमचीं जातात. जरी तर हांव अशें केल्यार म्हाका कितें मेळटलें? हातूंत म्हाका कसलो फायदो? मोगाल इश्टानो, आमी मनीस तर असलीं चिंतनां आमच्या मनान घडयेक येता. जरी तर हांव अशें करता, म्हाका कसलो फायदो? जेजू आयज पेद्रूक एक बरो जापाप दिता. तो म्हणटा, जो कोण म्हज्या नांवा पासत सगळें सोडटा, दुमाळ्या सांगाता, ताका सासणाचें सूख आनी सासणाचो इनाम हांव दितलो ह्या संवसारांत आनी येता त्या काळान सासणाचें सूख. मोगाल भयणी भावांनो, ही जेजूची उतरां आमकांय घुसवण दितात. आमी जेजूचे शिश जाल्या. संवसारी वंदवण्यो आमी पाठ करून आमी जेजूचे पाटलावदार जाल्या. कांय फावटी आमी घडयेक जेजू पासत कितें नाजाल्यार कितें करता बरें, जावं ताच्या भाव भयणां पासत, गरिबां पासत आमी कितें नाजाल्यार कितें करता. आनी जेजू आयज आमकां ही बुजवण दिता. भियेनाकाय म्हणटा, हांव तुमचे सांगाता आसा, हांव तुमकां सासणाचें जिवीत दितलो. पूण आमी असल्यो वस्तू करतांवूय दुसऱ्यांनी म्हाका बरो म्हणून, पूण जेजू खातीर. असलीं चिंतनां आनी असलें मन आमच्या जिवितांत घडून हाडून आनी सदांच क्रिस्ताच्या आज्ञा प्रमाणे मोगान आनी मोयपासान चलून आयच्या हे दिसा बलिदानान जेजू लागीं आमी मागुया. सर्वेस्परा देवा, सृश्टीच्या रोजगारान आमकां दीन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो मुदो आमी तुका दुखयता. प्रितमेन दिलाय, मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां जिविताचो मुदो जातलो. उपकार आनी सोऱ्याचे विसोळणे वरवीं आमकां दिसवतना सासणाचें जिवीत दिलें. सर्वेस्परा देवा, सृश्टीच्या रोजगारान आमकां दीन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो तुका मेळटा. दाक वाडयेक दिला आनी मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां ओथमीक दिवूं जातलो. सर्वेस्परा देवा, लांबीक मनान आनी पातकांची दूद करून आमी तुका हें बलिदान पेटयता, तें तुका मानता तसलें. म्हज्या फटापणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा. हें सगळें म्हज्या पातकांतलो म्हाका कर. म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर्ग दिवतात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या कोणवड्या बापा, तुजी भोक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालता. तांचे वरवीं ह्या आमचे भोक्तीपणाचे योद मानून घे म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता.
सरस्परा आमच्या देवाक दिनवास सुया. सरस्परा पवित बापा सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सोर काली आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या मदीं दोयेन ताका सोडयलो. ताचे उद्देश देवदूत आनी सर्तीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा काडटा. तांचे संगातीन आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गीन तुका सोय सोय सरस्वराचे नामी येता ताका सोय सर्गीन तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सांग की आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी बगर आपलेच खोशेन पोस्ट मरण सुसुकेच्या आदी ताणें कुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी हो तुमी समेस्त त्याग आनी खाय. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी आपणें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कलराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वावरता. हें म्हज्या उगडासा. भावार्थाचो दुसरो बूक प्रगोटया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालशितले पियेता. इतले पावटी वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती करून उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्वराक हे पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमचो बापियन बापा, फिलिप फेरांव आमचो बोंगली बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुका प्रीत मोगान घाल. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकू. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोर सगळीं मुखामोळ पडलो पावो. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सनाती भाग्योन दोन दुतां भाग्योन सुजे आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटली. तांचे सनाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू खान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले प्रार्थना वीर घेवन उरया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक शिकाव तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडळाक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरमाश्यान ओपेत्ता. तर आमकां तुजें उदार तातूंत सोर पातकांतली सुटोय आनी स्वर्ग आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचे दिश्टिकार. तुजे खोशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जाची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्या आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दी. जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप जाता. शेळयाच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुदार. पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिविताक आमकां सांबाळ. सोमी म्हणटा, सदांकाळ संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. प्रार्थना. काकूट सारा बाबा, सोडवण दितल्या देण्यान तूं आमकां दादोशी करताय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय, तशेंच ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गार तुज्या सासणाच्या सुखान तोयेन आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पोदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घाला. वचूयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी